मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या मिसा भेटीचो विशय आमची कुटुंबाची मुळां आनी आमच्या क्रिस्ती जिविताची मूल्यांचेर नियाळ करूंक आमकां उलो करता। एका गांवान एक कुटुंब रावतालें आनी एक कुटुंबान आवय बापूय तांची तेगा भुरगां रावतालीं आनी खऱ्यांनीच एक खरें क्रिस्ती कुटुंब पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे आनी शिव वर्तमानाच्या तत्वांनी ती आपले जिवीत सारताली। आनी अशें जिवीत सारता आसतना आपल्या जिवितान जायते ताणें अनुभवलें, बरें अनुभवलें आनी वायटूय अनुभवलें। सदांकाळ ती मिसाक वचपाची, आपल्या भुरग्यांक ताणें क्रिस्ताच्या तत्वां मूल्यांनी वाडयलीं आनी अशें आपलें जिवीत सारता आसतना ताच्या घरकाराची नोकरी ताका ना जाली आनी अशें तांच्या जिवितान कुटुंबीक जिवितान जायतो पयशां वाटेन ताणें एक आडखळ ताणें अनुभवली। तेच बरोबर तांची व्हडली धूव कॉलेजीन वेताली। मॉडर्न टायम्स ह्या संवसारान जियेता आसतना जायतीं ताची फ्रेंड्स व दुसरीं भुरगीं ते बरें माणसुकेचे नेस्ता देखून ताका चावयतालीं, पूण ताणें केन्नाच आपली तत्वां मूल्यां सोडूंक ना। सदांच जे आवय बापायन कुटुंबान शिकयलां ते प्रमाणे बरें माणसुकेचें न्हेसोन वेतालें। एका दिसा घडलें ती अशें, ताची धाकटी धूव दुयेन पडली, हॉस्पिटलान आसली, एके भाशेन मरणाचे तोडेर आसली। असल्या वेळार ताणें खऱ्यांनीच भावार्थान देवाचेर जो आपलो विस्वास आसा त्या विस्वासान मागलें, तांची धूव बरी जाली। कुटुंबान पासून एकामेकाक आदार करतालीं आनी हे परी सांगातान एकामेकाक समजून एकामेकाक सांगाताक वेळ सारून आपले कुटुंब ती जियेतालीं आनी आयज पर्यंत जियेतात। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हो कुटुंब आमकांय सगल्यांक एक देख दवरता। आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान आमी क्रिस्ताच्या मूल्यांनी जिवंक। मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं कुटुंबान जल्मता, आमी कुटुंबान वाडटा आनी आमच्या कुटुंबाचे मूळ म्हणल्यार आमचो देव। कित्याक जेन्ना एक चेडो आनी चेडूं लग्न जाता देवा मुखार ती भास दितात। जेजूकूच आपले मूळ कशें घेतात आनी आपले कुटुंबीक जिवीत सुरू करतात। आनी आमी सगळीं कुटुंबान जल्मल्या क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताची तत्वां मूल्यां, कुटुंबाची तत्वां मूल्यां आमकां सगल्यांक मेळ्ळ्यान आनी ते प्रमाणे आमी जिवचे खातीर आयचो विशय आमकां सगल्यांक उलो करता। मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानान आमी जेजूचे पुर्वज तांची पिळगा तांची आमी आयकलां, खुंयसान सुरू जालें, पूण ताचें मूळ जावन आसा देव। आनी जेजूचें कुटुंब आंकवार मारिया, बाग्यूं जुजे आनी जेजू पवित्र कुटुंब तांचो आनी तत्वां मूल्यांनी तांचें जिवीत जालें। तिगाय मनशां पवित्र आसलीं देखून आमी तांकां पवित्र कुटुंब म्हणटा आनी तोच पवित्र कुटुंब आमकां सगल्यांक आमची कुटुंबां पवित्र आनी क्रिस्ताच्या तत्वां मूल्यांनी, शिव वर्तमानाच्या तत्वां मूल्यांनी जिवंक आपयता। तर आमच्या कुटुंबांनी आमचें जिवीत आमी सारता आसतना हे वेळार ह्या तत्वां मूल्यांचेर, व्हॅल्यूजाचेर आमी थोडोसो नियाळ करून आमची कुटुंबां शिव वर्तमानाच्या तत्वां मूल्यांनी भरलोलीं आमी करुया। पयले सुवातेर भावार्थ आनी विस्वास देवाचेर। मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक देवाचेर भावार्थ आसा आनी आमच्या कुटुंबांनी जेन्ना आमी मागणें करून एक कुटुंब कशें मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना खऱ्यांनीच आमचो भावार्थ आनी आमचो विस्वास जो आसा तो आमी जिवंक पावता। जिविताच्या आडखळींनी, प्रस्नांनी, कोश्टांनी आमचो भावार्थ धरून जिवंक आयचो विशय आमकां
उलो करता. जशें सुरवातेक सांगलोली ते घडणेन ते कुटुंब देवाचेर बावार्थ आनी विस्वास आपल्या सगल्या गोडितांनी ताणें तेवलो आनी त्याच देवान तांकां निवारली. दुसरे सुवातेर मोग आनी सेवा, लव एंड सर्वीस. मोगाच्या बाबडीनो भुरगीं जावन आसा आवय बापायच्या मोगाची फळां. आनी एक कुटुंबान जियेता आसतना हो आमचो मोग आमी एकामेकाक दिवंक जाय. आनी जेन्ना आमचो मोग आमी एकामेका सोबे वांटतले तेन्ना खऱ्यांनीच आमची कुटुंबां मोगाची जातली. आनी मोग म्हणटा आसतना मोगान आमी एकामेकाची सेवा करूंक जाय. आयज जायते पावटी भुरग्यांक कितें सांगलें जाल्यार म्हाका कितें मेळटलें, म्हाका कितें दितली तूं, असले तांचे प्रश्न जातात. पूण ती सेवा जायना. कित्याक सेवा जावन आसा तातूंत कसलेच पयशे घेयना, आपणाक कितें मेळटलें तें पळयना, पूण मोगान आनी उदार मनान सेवा करतात. असलींच जावं दी आमची कुटुंबां. तिसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी आसूं दी शांती आनी संदान, पीस एंड रेकन्सिलिएशन. मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना आमी कुटुंबान शांतीन जियेतले तेन्ना खऱ्यांनीच आमी संतोश भोगूंक पावतले. जेन्ना एक वांगडी चुकता तेन्ना, भुरगीं वायट करता तेन्ना तांकां समजावन तांकां बोगसणे दिवन संदान करता तेन्ना आमच्या जिवितान कुटुंबान शांती आसतली. आनी ज्या जेजूचेर आमी विस्वास देवता तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. आनी जेन्ना मोगान सेवे चाकरी करून भावार्थान जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितलेंय वयर सकयल जावं, वादळ मोळ्यूं, जेजू आमकां शांती दितलो. आनी एकामेका लागीं संदान करून बरे भाशेन उलयता तेन्ना खऱ्यांनीच आमी एकामेकाक समजूंक पावतले. आनी चवथे सुवातेर प्युरिटी एंड होलिनेस, पवित्रपण आमच्या कुटुंबांनी आसूंकूच जाय. नितळसाण आमच्या उतरांची जावं चिंतनाची जावं करण्याची. जेन्ना सगळे आमची उतरां चिंतना करण्यो नितळ जातल्यो खऱ्यांनीच एक पवित्र जिवीत, पवित्र कुटुंब आमचो जावंक पावतलो. आनी पवित्र कुटुंब जियेतलो जाल्यार तरेकवार भासांनी आमच्यांनी जिवंक जाता. तो दर एका कुटुंबान नियाळ करूंक जाय, म्हजो कुटुंब खंयसर आसा. कश्टवता जाल्यार देवाचेर बाबात दवरया. आमच्या कुटुंबांनी एकामेका लागीं उलयना जाल्यार संदान करया. आनी हे भाशेन आमची कुटुंबां आमी पवित्र करूंक पावतल्या. पूण सदांकाल उगडास दवरया, आमच्या कुटुंबाचें, आमचे जिविताचें मूळ जावन आसा देव, जेजू. आनी ताचीच देख घेवन आमची कुटुंबां आमी पवित्रतायेन जिवंक हे मिसा बेटीन आमकां सगल्यांक कृपा मागुया.